सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया. लुकाचो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर्धा वळ 21 तावन 26 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 10 verses 21 to 24. जेजू उल्हास पावता. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यान संतोषान भरोन म्हणालो, बापा सर्गा संसाच्या धनिया, जाणट्या आनी बुद्धवंतां तावन लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो सर संगती ल्हानांक तुवें उगडापो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हजे अधीन केलां. पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच सुनेना, आनी बाप कोण म्हणून पुता शिवाय, आनी कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करून खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच सुनेना. उपरांत शिसांतय परतून ताणें म्हळें, भागी दोळे, तुमी देखतात तें देखतले. कित्याक हांव तुमकां सांगतां, सबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात तें पळोवंक आशिल्ले, तरी तांकां तें पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकोंक आशिल्ले, तरी तांकां तें आयकोंक मेळ्ळें ना. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. सबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात तें पळोवंक आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. तशेंच तुमी आयकतात तें आयकोंक ते आशिल्ले, तरी तांकां तें आयकोंक मेळूंक ना. देवाचें उतर आयकोंक जेजू अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, तुमी भागी. तुमच्या कानांनी तुमी आयकतात, तुमच्या भावार्थाच्या दोळ्यांनी तुमी पळयतात. कोणाक? जेजूक. देखून आमी हांगा आसली सगळीं खरेंच भागी. ह्या संवसारांत जायतो लोक आसा. शिकपी आसा, अशिकपी आसा. आनी शिकप्यांत जायते शिकल्ले आसा आनी इल्लेशे शिकल्ले आसा. जायते फावटी तुमी हांगा आसले 4 भावांक म्हणलें आसा. 4 भावांक आतां एकल्याक आमी मायनस करया, तो शिकला भाव रिक्सन. उरल्या तेगांक आमी म्हणलें आसा आमकां कांयच शिकप ना म्हणून. खरेंच तांकां संवसारी रितीन शिकप ना, जावं पुरो संवसारची जानवाय तांकां ना. पूण संवसारच्या मनशांक आसल्या संवसारच्या जानवाय प्रास वर्ती जानवाय तांकां आसा, तांणी जोडल्या, आमी जोडूंक ना. देखून आज आमचे मुखार जायते आसात दाक्तेरी आसात, आनी दाक्तरांत ती साबार नमनेचे दाक्तर आसात. कार्डियोलॉजिस्ट म्हणटा आमी, आनी काय ऑर्थोपेडिक्स म्हणटा आमी, गायनेकॉलॉजिस्ट म्हणटा आमी, ENT म्हणटा आमी, आनी स्कीन स्पेशलिस्ट म्हणटा आमी, सर्जन्स म्हणटा आमी. तांकां आसली जानवाय हेरांक ना म्हणून ते तांचे विशयान जावं पुरो ओडपोन चिंतात, पूण हेरांक आसली जानवाय तांकां आसाय. टिचरांय आसात, मास्टरूय आसात, लेक्चररूय आसात, प्रोफेसरूय आसात, रिसर्च करून PhD केल्ले डॉक्टर्स आसात. आनी हर एकलो चिंता तांणी जोडिल्ली ती जानवाय संपूर्ण म्हणून, आनी ती थोड्यांक तितलीच पुरो म्हणून. पूण ह्या जानवाय विशयांत देवाचें उतार कितें सांगता? कोरिंथांकां पयल्या पत्रांत आवस्वारी 1:19-21 ऐका. 1 Corinthians chapter 1 and verse 19 to 21. ही संवसारी जानवाय आमी चिंताव न्ही, म्हाका कळ्ळां, म्हाका कळीत आसा, म्हाका गोत्ता आसा, आनी गोत्तू म्हणून दिता आमी वत्तू न्ही गी. कितलें तुका आनी म्हाका आमकां गोत्तू. आतां ऐका. पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, जाणाऱ्यांची जानवाय हांव नाश करतलो. ह्या संवसारी मनीस कोण पळय जाणटो म्हणटा, जाणहारी म्हणटा, शिकपी म्हणटा, शिकला म्हणटा, तांची जानवाय हांव नाश करतलो. देवानच म्हणा ती जानवाय हांव नाश करतलो. आनी बुद्धवंताची बुद्धवंत आनी काय कोण पळय ह्या संवसारांत हांव बुद्धवंत म्हज्या बुद्धवंतकायेन हांव बिझनेस चलयता, म्हज्या बुद्धवंतकायेन हांव म्हजें कुटुंब चलयता, म्हज्या बुद्धवंतकायेन हांव हेरांक शिकयता म्हणटात पळय,
हांव व्यर्थ करतलो. तांचे बुद्धवंत काही देव व्यर्थ करतलो. बुद्वंत आतां खंय आसात? आता हे बुद्धवंत म्हणले सबार लोक आयल्यात जियेल्यात मेल्यात गेल्यात खंय आसात. शास्त्री खंय पावल्यात? सबार शास्त्री जेजूच्या काळारी आसले आमच्या काळारी आसात ते शास्त्री शिक्षक मेस्त्री खंय पावल्यात. वाद विवाद करतले. तर्क करतले, वाद करतले, विवाद करतले, डिबेट करतले. ह्या आमच्या काळाचे विद्वान हे आमच्या काळाचे व्हडले व्हडले विद्वांस खंय गेल्यात? खंय गेल्यात. ह्या संसाराची जाणवाय आता ऐका, देवान पिशेपण म्हूण कण सोडल्या या संसाराची जाणवाय देवान कितें केल्या? पिशेपण म्हणून कण सोडल्या न्ही. सोडल्या. या संसाराची जाणवाय देवा आमकां पिशेपण भाव भयणी. आनी देवान आपले जाणवायेन थारायलेले प्रमाणे देवान ताच्या दैवीक सर्गीच्या जाणवायेन थारायलेल्या प्रमाणे संसार आपलेच जाणवायेन देवाची वळख धरूंक सकना संसाराच्या जालो. जाणवाय वरवीं मनशाक देवाची वळख जायना. संवसारी जाणवाय कितली आसल्यार रे तुका देवाची वळख तुका जायना. जावं पुरो तूं डॉक्टर, तुका त्या शिकपाची तुका जाणवाय आसा. जावं पुरो तूं इंजिनियर मेकॅनिकल जावं पुरो, IT इंजिनियर जावं पुरो, या सिव्हिल इंजिनियर जावं पुरो, या आर्किटेक्ट जावं पुरो, त्याची तुका जाणवाय आसा जावं पुरो. पूण ही जाणवाय गरजेची. कितें वाचलें तुवें निमाणे? देवान आपले जाणवायेन थारायलेले आपल्या प्रमाणे जाणवायेन, सर्गीच्या जाणवायेन, स्वताच्या जाणवायेन, सदांकाळ उरच्या बालच्या जाणवायेन ठरयलेल्या प्रमाणे संसार आपलेच जाणवायेन देवाची वळख धरूंक सकना जालो. देखून आज शिकिल्ले देवात हांव चड पयस गेल्या. संवसारान शिकल्यात म्हणटात पळय, या देरांक शिकयतात म्हणटात पळय, ते देवात हांव पयस गेल्यात. हाजे पयलीं हांवें तुमकां दिला तो दाखलो. स्टीफन हॉकिंग ताजे गमटे सकला, ताचे सगळे हात पांय कांयच बोड नासले, डिसेबल्ड म्हणटा आमी, व्हीलचॅरार तो आसलो. पूण गमट्यो वयर ताजी तकली इतली शार्प गे, इतल्या जाणवायन तो बरोलो गे. त्या व्हीलचॅरार बसून तो जायतीं वर्सां ताणें रिसर्च केल्लें, सोदनां केल्लीं, स्कॉलर. आनी त्या सोदना प्रकार ताणें कितें म्हळें, 2011 इसवेंत ताजे सोदने प्रकार, ताजे बुद्धवंतकाय प्रकार, ताजे शिकपा प्रकार, ताजे जाणव्या प्रकार देव ना म्हणून सगळ्या संवसाराक ताणें स्टेटमेंट दिल्लें. 2011 इसवेंत स्टीफन हॉकिंगान ताच्या सोदने प्रमाणे, ताच्या जाणव्या प्रमाणे देव ना, देव म्हळ्यार काल मनशाचे काल्पनीक चिंताप मात्र म्हूण सांगून सोडिल्लें. आनी 2017 इसवेंत स्टीफन हॉकिंग मेला. तो ना आतां. 2017 इसवेंत स्टीफन हॉकिंग मेल्ल्या प्रमाणे देव सांगता स्टीफन हॉकिंग ना. स्टीफन हॉकिंग ना, ताजी जाणवाय ना. पूण कोण आसा? आनी कोण देव ना म्हणटा, आमी वाचता हांव कीर्तन 14:1 कितें सांगता ऐका. कोण देव ना म्हणटा, कीर्तन 14:1, पिसो आपल्या मनान म्हणटा. पिसो कोणाक समजून येना, कोणाक जाणवाय ना, कोणाक देवाची वळख ना, कोणाक देवाच्या उतरांची गुंड्याची ती कितें म्हणटात जाणवाय ना, तो कितें म्हणटा आपल्या मनान देव ना म्हणटा. देखून तुमच्या मनान तुमी देव ना म्हणटा जाल्यार तुमी कोण? हांव सांगना. तुमची खुशी करतात देव ना म्हणून तुमी म्हणटात जाल्यार हांगा देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी कोण? कोण म्हणटा देव ना म्हणून? पिसो आपल्या मनान म्हणटा देव ना. पिसो मात्र आपल्या मनान म्हणटा देव ना. आमी वाचता जाणव्याच्या बुकांत अवस्व 13 आनी वळ 1 तावन ऐका. जाणव्याचो बूक अवस्व 13 वळ 1. देवाची वळख नासलेली सर्व मनशां पिशी. देखूनच संवसार म्हणजे शिकला PhD केल्या. आनी PhD म्हळ्यार हांवें तुमकां सांगलां परमनंट हेड डॅमेज जाला. ती कितें म्हणटात? देवाची वळख नासलेली देवाची वळख नासलेली सर्व मनशां पिशी. सगळी जाणवाय आसा. संवसारची जाणवाय आसा. बाबा पुराय धनीपंदा कितें आसा, दर्या गुंड्यान कितें आसा, मळबार कितें आसा, आकाशार कितें आसा, सगळी जाणवाय आसा. पण देवा विशयांत कांयच समजून येनातलो. कितें म्हणटा? दिसता त्या बऱ्या वस्तू कितें वाचले पयली वळ? देवाची वळख नासलेली देवाची वळख नासलेली सर्व मनशां पिशी. 33 वर्सां हांव पिसो जाल्लो. तुमकां आयलें अचानक न्ही आयकतना. 33 वर्सां हांव पिसो आसलो. कित्याक म्हणटा तुमी? म्हाका देवाची वळख नासली. पूण 31 वर्सां पयलें त्या पिशेपणांतल्यान देवान म्हाका भायर काडलें. कशें? ताची वळख दिवन, ताची खरी वळख दिवन. आज हांव पिसो न्ही, ऑपोजीट सोफी.
सोफाया म्हळ्यार कितें जाणात गे तुमी? सोफी म्हळ्यार सर्त जाणात गे? शापी न्ही. सोफी म्हळ्यार बुद्धवंत, जाणटो, जानवान बरलेलो. तो ओपोजीट पिसो म्हळ्यार कांयच कळीत नातलो. सोफी म्हळ्यार बुद्धवंत. देखून सोफिया, सोफाया. देखून आज भाव भयणीनो, परतान मस्ता किर्तन 53 वळी 1, Psalm 53 verse 1 कितें म्हणटा? Psalm 53 verse 1. देवाची ओळख पिसो आपल्या मनात म्हणटा. पिसो परतान आपल्या मनान म्हणटा देवना कुस्ती आणि बुरशी असल्याची कर्तुवा. कोण देवना म्हणटा ताची खुशी करता, आणि ताची कर्तुवां कशी आसतात? कुस्ती आणि बुरशी असल्याची कर्तुवा. चिंताप बुरशें, उलोवणें बुरशें, करण्यो बुरश्यो, जिवीत बुरशें. देखून हांवें सांगलां वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकोंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकोंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ. देखून आमी एका काळार कितलें बुरशें आसलें तें चिंतून पळया. देवाक वळखोवच्या पयलें हांव आनी तूं हांगा आसलें आमी हर एकलीं कितलीं बुरशीं आसलीं. आमची चिंतनां कितलीं बुरशीं आसलीं, आमची उतरां कितलीं बुरशीं आसलीं. आमी आयकतालें कितें तें पुराय बुरशें. आमी उलयतलें बुरशें, करतलें बुरशें, आमी जियेलें बुरशें. देवाची वळख नातिल्ल्या वेळार कित्याक तांची कर्तुवां बुरशीं आनी खोटी. कुस्ती आणि बुरशी असल्याची कर्तुवा. देखून पळया न्ही, देवाची वळख जाल्ल्यार मात्र आमी नितळ जाता. मात्र न्ही, आमी देवा बरी पवित्रपणी भगवंतपणी जियोंक आमकां वाट उक्ती जाता. देवाची वळख ना देखून सभाजाना पवित्रपणान नात, भगवंतपणान नात. पेत्रून कितें म्हणला आपल्या पहिल्या पत्रांत 10 वर 1 आनी वळ 15-16, 1 Peter chapter 1, 15-16. बगार तुमकां आपोवणे दिल्लो देव जशें बागेवो. तुका आपोवणे दिल्लो मात्र न्ही, तुका रोसल्लो, तुका अस्तित्वाक हाडिल्लो, तुजो बाप, तुजो देव जशें बागेवोन. कसो भाग्यवंत तशेंच जाया. तुम्ही सर्व तुमचे सालीन देवाक वळखल्यार मात्र आमी भाग्यवंत जाता. देवाक वळखल्यार मात्र आमी भाग्यवंत जाता. देवाचें सारकें कितें, स्वरूप कितें, व्यक्तित्व कितें, सैम कितें म्हूण कळल्यार मात्र आमी ताजे बरी जाता. मनीस जावन संवसारांत कितलोसो लोक आसा, आज हांव विचमीत पावता, शिकला पूण देवान तुका म्हाका आमकां खंयच्या सारक्याचो आनी सुरपायचो, कोणाच्या सारक्याचो आनी सुरपायचो रचला म्हणल्यार ताका कळीत ना. तुका आमकां कळीत आसा की ना? देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्याचो, ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपाचो, कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवाचो, संवसाराक हाडला घरतो मोगासो. देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्याचो, ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपाचो, कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवाचो, संवसाराक हाडला घरतो. हें सत जर तर बुद्धवंत म्हणल्या मनशांक, शिकल्या मनशांक कळिल्लें जाल्यार आज मुर्त्यो आसच्यो नात, कितें देवाळां आसती नात, या कितें म्हणटात पुणशतां आसती नात, या खंयसरी हिंदू धर्म, क्रिस्तांव धर्म, मुस्लीम धर्म, जैनाचो धर्म, बुद्धा धर्म आनी सिखांचो धर्म म्हणून धर्मी आसतना आसले. आज हे ल्हानशें सत मनीस ज्ञाना देखून धर्मा फाटल्यान गेल्यात. मात्र न्ही हे मुर्त्या फाटल्यान गेल्यात, मात्र न्ही देवळां फाटल्यान आनी इगर्जे फाटल्यान आनी काल मस्जिदी फाटल्यान आनी ज्या गुरुद्वारा फाटल्यान गेल्यात. हें एक ल्हानशें सत जर तर तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जालां तर आमी देवाक आमच्या भायर सोदिना. बदलाक ताचें सारकें स्वरूप कोणा थंय, कोणाक देवान ताच्या सारक्या स्वरुपाचो जावन रचला. उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 1:20 आणि 6 ऐका. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1 verse 26. आणि देवान म्हळे आमच्या स्वरूपाचो आणि आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करूया, क्रिस्तावांक आमी करूया, मनशाक आमी करूया, या आमी नैत्यांक आमी करूया, मनशाक आमी करूया, दादल्यांक आमी करूया, नांगी बायलांक आमी करूया. कोणाक? मनशाक आमी मनीस जाल्यार करूया. हर एकल्याक.
दादलो मनीस बायल मनीस, क्रिस्तांव मनीस, हिंदू मनीस, आनी कोण मुस्लीम मनीस, आनी कोण बौद्ध धर्माचोय मनीस, जापनीस मनीस, आनी कोण अमेरिकान असले ते एक सत जर तर ह्या संवसारांत प्रगट जाता भाव भयणीनो, आमी देवाची भुरगीं ताच्या सारक्याची आनी सुरपायची, आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो, दळणेची माती काडून मनशाक ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास पंकलो, मनीसातनी जायके इवो प्राणी जालो, जीवास मुजेतय, जीवास तुजेतय पण जेवेत ना, जीवास मुजेतय, जीवास तुजेतय पण जेवेत ना. जेजू आयला जिवे जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां सोडका देव, जेजू आयला जिवे जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां. पर एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो बिशप मारी इमॅन्युएलान दिल्लें उतार. हांव जेजूक अशें प्रगट करता कित्याक हांवें जेजू खुद्द म्हज्या दोळ्यांनी पळयला म्हणटा तो. हांवें आयकलां देखून न्ही, म्हाका कोणें सांगलां देखून न्ही, म्हाका हांवें खुद्द जेजू म्हाका दिश्टीक पडला म्हज्या दोळ्यांनी हांवें देखला म्हणटा तो. मात्र न्ही जेजू बाळोक जावन म्हाका दिश्टीक पडोना, जेजू कुर्सार उमकाळून म्हाका दिश्टीक पडोना, जेजू म्हाका आनी खंयच्याय रुपार दिश्टी पडोना. तो ह्या संवसाराक सांडून कशें तो ह्या भुमीन तो सर्गाक सोडून गेल्लो त्या स्वरुपात तो म्हाका दिश्टीक पडला म्हणटा. देखून हांवें ताका पळयला देखून तो एकलोच म्हणून खंय जाल्यार कोणाय मुखार जाल्यार हांव धैर्यान जेजूस देवाचो पूत म्हणून, जेजूस स्वामी म्हणून, जेजूस सगळ्या मनशां कोणाचो सोडोनदार म्हणून धैर्यान हांव प्रगट करता म्हणटा तो. एकच दिसत पळया न्ही तेंच जेजूच्या शिसांनी जुवांव न्ही तेंच सांगलां आमकां. जुवांचें पयलें पत्र वचपा 1:1-4 ऐका. 1 John chapter 1 and verses 1-4. आमी आतां पळय जुवांव कितें म्हणटा जेजूचो शिस जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता. तो आरंभात हांव तो आसलो, तो आमी आयकला, आमच्या दोळ्यांनी तो देखला. पळया न्ही हांगा आमी आयकता हांगा आयिल्लीं सकट आमी आयकचेच पडटा. कानांत चिंडी घालून बसून जाता. आयकता गी ना, आयकल्यार मात पावना, आयकता हांव आमच्याच दोळ्यांनी तो देखला. हांगा पळय न्ही आयकला मात्र न्ही दोळ्यांनी पळयला, कुडीच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन पळयला. वय आमी तो पळयोवन आमच्या हातांनी आपडला. आतां सांगात आमी जेयल्या, ताच्या सांगात आमी भोवल्या, ताच्या सांगात आमी जेवल्या म्हणटा जुवांव जेजूचो शिस. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें, इश्ट जावन भोवल्या न्ही, संवसारी मनीस जावन भोवल्या न्ही, ताजे थंय आमकां जिवीत कितें प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलें. जीवणी ताजे थंय आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें कितें जिवीत तें आमी देखलें. तें जिवीत देखलां. आमी ऑर्डिनरी कितें म्हणटात मामुली मनीस, पूण तो मामुली मनीस न्ही, तो बरला. कशें बरला सरबेन गे काल आयकलां कुरपेन तो बरला. जानवान संवसारची जानवाय गी सर्गीच्या जानवान तो बरला. मोगान तो बरला, काकुळतीन तो बरला, दैवीक शक्तीन तो बरला, आत्म्यान तो बरला, दैवीक उजवाडान तो बरला. देवाच्या सारक्याची आनी सुरपायाची सगळी संपूर्णता ताजेर. देखून जिवीत म्हळ्यार तें भाव भयणीनो, कशें देवा तें आसा तें व्यक्तित्व ताचें सैम तें आमी जोडीचे, तें ताका म्हणटात जिवीत. आनी जेजू तेणी आसलें तें आमी जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें, तें आमी देखलें. पयलें बापा सोबय आसलें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें. पळया न्ही आमकां रसला ताच्या सारक्या सुरपाय असो, पूण बापा तें कितें सकट आसा तें जिवीत घेवन आयला कोण संवसाराक जेजू. देखून तो ताणें म्हळें हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक, बरोवन तुमच्या मापान दिवंक. वय मग जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय, उदारपणान
तुवें जिवीत दिलाय, जिवीत दिलाय, जेजू जिवीत दिलाय, उदारपणा तुवें जिवीत दिलाय, उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय, जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय, उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय, जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय, जिवीत दिलाय, जेजू जिवीत दिलाय, उदारपणा तुवें जिवीत दिलाय, जिवीत दिलाय, जेजू जिवीत दिलाय, उदार. संवसारी मनीस किडे पडल्या बरी किडे आसात वय मू, तांचे ते हर एकल्या थंय जीव आसा वय मू, जिवीत आसा. कोणी तो जावन दी, क्रिस्तांव म्हणल्यार थंय जीव आसा, जिवीत ना. कित्याक धार्मीक वडील आसात, जीव आसा, जिवीत ना. सोम्याच्या सेवे खातीर समर्पीत जाल्लीं आसा, दर म्हयन्यो आसात, तांचे ते जीव आसा पूण जिवीत ना. जायते सोम्याचे सेवक म्हणटले आसा, तांचे ते जीव आसा पूण जिवीत ना. सारकें चिंतून पळया. संस्थेचे वडील आसात, संस्थेचे सांदे आसात, सभेचे सांदे आसात, पूण तांचे ते जिवीत ना. गरजेचें आमी जिवीत जोडचें न्ही, एका सभेचे सांदे जावचे, एका संस्थेचे वडील जावचे, या एका धर्मांत आमी आसचें, तें गरजेचें न्ही. गरजेचें जिवीत जोडचें. आतां सांगता तोच जुवांव जेजू शिस कितें म्हणटा, प्रत्यक्ष जाल्लें तें जिवीत आमी देखलां मात्र न्ही, तेंच ससनाचें जिवीत. क्षणीक न्ही. क्रिस्मसाचे कुसवार केलो जालें मुक्त जालें, क्रिस्मसाचे केक कातरली केली मुक्त जालें, क्रिस्मसाचे बरें बरें नासलें गेलें, आज पुराय परतून पिनकर घालून आयले, तें जिवीत न्ही. काल जायतीं जिगी बिगी आसलीं, तुमचो सुमी बदलला गे आज. काल थोडी जिगी बिगी आसलें, तारीख 25 म्हणून, डिसेंबर म्हयनो म्हणून, सगळ्या संवसारार तशें म्हणून. आज कित्याक बदलल्या? सोमी जेजू तस्सू, काली तस्सू, आजी तस्सू, फाल्यां तस्सू. देखून ह्या फुडां काली ताका राखा नाका, फेस्तां राखा नाकात. खंयच्या दिसा सोम्या म्हाका कशें तुमी हेजे एका शुक्रार सोनवार तुमी आयिल्ल्या वेळार तशें ती येया. जिवीत जोडलां तर, शांती जोडल्या तर, समाधान जोडलां तर, मोग आपणायला तर, एकवट तुमकां लाभला तर, ती जाणवाय सगळींची जाणवाय तुमकां मेळ्ळ्या तर, कितें उमळूंक कशें जाता गी? अशें पाड जाता म्हणलें भिरांत गी. फाल्यां मेल्यार ती बरी बरी आसले कोणाक? काल हांगा पुरो जिगी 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 गोळ्यांत भांगारी कशें बाबा पर जळटालें. आसा आमी दाखोवंक गी, काल आवने ना. तुज्या भांगाराची ताका गरज ना, पूण तुवें ताका मानवाच्या रितीन, ताका कितें मेसवाच्या रितीन किर्तन 29 वोल्ट 2 सांगता न्ही, कशें न्हेसोन येजी. ऐका, सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. ताच्या नावाची महिमा ताका दिया. न्ही तुज्या नवऱ्याक, न्ही तुज्या बायलेक. बरें बरें न्हेसोन तुवें वकाल बरी सोंपताय, तुजो नवरो म्हणटा वाव, आज जाल्यार काजरा दीस पळयल्या बरी दिसताय गो म्हाका म्हणटा. नवरो बरो सूट घाल, हो आज म्हाका काजरा दीस कसो न्हेसलो तसो दिसताय म्हण. हांगा ऐका, सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. ताच्या नावाची महिमा दिया. पवित्र मुस्तायकी न्हेसोन सर्वेस्पराचे आराधन करा. पवित्र मुस्तायक म्हळ्यार आगम्यांतान बुडोवन नाकात. आगम्यांत कांय पवित्र न्ही. म्हणजे खरेंच तुवें जिवीत जोडलां तर, पवित्रपण तुवें जोडलां तर, भाग्यवंतपण तुवें जोडलां तर, शांती समाधान तुवें जोडलें तर, मात्र न्ही तुज्या ह्या आख्ख्या कुडींत बापाचें पुताचें पवित्रात्म्याचें हजारपण तुवें जोडलां तर कशें आसा जे आंज कशें आसात. हांवें केन्ना ल्हाना भुरग्यां म्हणलें म्हजो आंज कितलो सोंपता आज म्हणचें हांवें ह्या ल्हाना भुरग्यां पळोवन. जिवीत म्हळ्यार खाली भाव भयणी न्हू, खाली उतरान जिवीत न्ही. जिवीत म्हणल्यार संतोष तुजें थंय, समाधान तुजें थंय, मोग तुजें थंय, मैपास तुजें थंय, काकलो तुजें, कुरपा तुजें थंय, सकत तुजें थंय, आत्म तुजें थंय, जानवाय तुजें थंय. एका दिसाक बायल्या लोकांक आसा न्ही, तांकां जीव आसा दुसऱ्यांक दाखोवच्या खातीर, पूण तुका आनी म्हाका आमकां तशें न्ही. म्हज्या जेजू खातीर, म्हज्या जेजू सय ना गे तो कोण तुजो आनी म्हजो आमचो हरेत वय की न्ही.
रेवलेशन 21 वर्स 1 to 3 कितें म्हणटा, होरेताक मेळूंक खंयच्या व्हंकलेक सोबयल्या बरी खंय. ऐका ऐका ऐका. तेद्वा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी नवो देखली. आकाश पळयलो, नवी पृथ्वी पळयली. पयले सो आकाश आनी पृथ्वी नापयस जाल्ली. जेजू काडले आपण पयल्यांचे वसाजे, गोनी वस्तूर वसाजे, पिनकर वस्तूर वसाजे, आनी कितें मेळ्ळें आसा तें वसाजे. पयल्यांची पृथ्वी पयले सो आकाश आनी पृथ्वी नापयस नपयस जाल्ली, दर्योय नांस ना जालो. आनी हांवें पवित्र शहर पवित्र शहर नवें जेरुसलेम नवें जेरुसलेम देखलें. देखलें. कशें आसलें? होरेताक मेळोंक वेचे होकले होरेताक बरी. मेळोंक वेच्या होकले बरी. हांव आनी तूं तें नवें जेरुसलेम. होरेत कोण? होरेताक मेळोंक येता कोण? देडयो गी व्हंकाल. जेजूक मेळोंक आयलीं त्या होरेताच्यो व्हंकल्यो. होरेताक मेळोंक वेचे होकले बरी. मेळोंक वेचे होकले बरी. नेटोन आयते जाल्लें. नेटोन आयतें जाल्लें. नेटोन सोबोवन आयतें जाल्लें. ते सर्गा वयले देवात हांव देवून येतलें. सर्गांत हांव देंवयल्लें बरी. आमकां साबार जाणांक अनुभव जाला. आमी संवसारांत आसतना सर्गार आशिल्लो अनुभव जाला की ना? म्हाका जाला. देखून हांव हांगा आसल्यार थंय आसल्यार म्हाका कांय फरक पडना. तो अनुभव जाला. देखून कशें ही जे पळया न्ही. देखून आज भाव भयणी न्हू, हें जिवीत तुवें जोडलां तर तें जिवीत दिवंक शकता कोण? जेजू एकलो मात्र. जीव दिला कोणे? बापान म्हाका जीव दिलो, जेजून म्हजो मोग केला. बापान म्हाका जीव दिला, जेजून म्हाजो पोस केला. आज हें जिवीत कितलें जेजून तुका आनी म्हाका बसयलां. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. लुकाचो शुभ वर्तमान हांव 10 वळी 21 तावन 26 पर्यंत. लूक चॅप्टर 10 वर्स 21 to 24. वयर कितें म्हणलां? जेजू उल्हास पावता. कितें पावता? आमकां कित्याक ना उल्हास? आमकां कित्याक ना संतोश? काल आशिल्लो, आज ना कित्याक? काल नासतना बरो आसतलो उल्हास. आज इल्लो उणो जाल्यार दिसता. काल इल्लो परसोळी मस्त आसलो, चड आसलो. आज इल्लो उणो जाल्यार दिसता. पळया न्ही जेजू सवय आसल्यार हाजे पयलीं जायते पटी सांगलां न्ही सांग पावलां सांगूंक जायतें आसा. पिलिपिकारां बरयल्या पत्रां वसर 4 आनी वळ 4. सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा. केदाळ आमी संतोष पावता. कोणा सवय आसल्यार? कोणा सवय आसल्यार? या सोम्या सवे जियेतेल देव दिता शांती. सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची. सोम्या सवे जियेतेल्या देव दिता शांती. सोम्याक ना वाट खरेंच तुवें जिवीत जोडलां जाल्यार सोम्या सवें शांती, समाधान, संतोष, मोग, मैपास, दया, माया, काकळत, उजवाड, मातणी ती महिमा तुवें जोडटाय. देखून हांगा जेजू उल्हासता. कित्याक उल्हासता? ऐका. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यान भरल्यार मात उल्हासताय. बरें बरें न्हेसल्लीं उल्हासान नात. बरें बरें जेवल्लीं उल्हासान नात. कोण उल्हासांत आसतात? मागीर पळय दुसऱ्या पयल्या तुमी मागीर आयकत जाल्यार पात्रांत आनी तो उल्हास बरीत आसा. कोण? फॅन? स्टेपान गे तें फॅन म्हणल्यार बरें आयकलें म्हाका. तें फॅन गुंवता उल्हास बरी दिसता तुका. कित्याक म्हणल्यार मागीर कळटलें. हांगा जेजू पवित्र आत्म्यान भरला. आनी पवित्र आत्म्यान भरले कशे आसतात? वास वास संतोषान बरोवन संतोषान असतात. संतोषान सोम्या आम्ही आयल्या, मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या. संतोषान सोम्या आम्ही आयल्या, मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या. स्वागत करता, गितां गायता, तुका वंदिता. गोरपा मागता, कोरपा जोडता, तुका वाडटा. स्वागत करता, गितां गायता, तुका वंदिता. उपकार मागता, कोरपा जोडता, तुका वाडटा. पवित्र आत्म्यान भरिल्ले संतोष बरीत. आनी कोणा तें पवित्र आत्मो ना ते बावतात. तांकां जीव ना. कित्याक जीव दिवचो कोणे? दुकरामासान.
जीव दिवस दुकराम आसान जुआमचो म्हणजे बस सो आनी वळू 60 आनी 3 जॉन 6:63 कितें म्हणटा जीव दिवसो प्रेरकत्म्यान जेवताना आमचे ते जीव भरता थोड्यांक तो कुडीस खरो जीव खरो संतोष खरी शांती खरें समाधान खंय आसा जीव दिवसो प्रेरकत्म्यान प्रेरकात्म्यान जेजू पवित्रात्म्यान बरयल्लो मागीर तुमी आयकतले स्तेफान पवित्रात्म्यान बरयल्लो जेरी पवित्रात्म्यान भरला देखून जीव आसा उल्हास भरीत देखून आमी संतोष पावा उल्हास पाव स्वर्गात संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा स्वर्गात तो संदेश हाडटा कोण काल आयकला तेमी कितली सोबीत पावला संदेश आतल्या दोताची वर्णूक कोणाक जायत ते सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावला ती संतोष हाडटल्या दोताची हे वर्णूक कोणाक जायत ती खरेंच तुजें तें पवित्रात्मा आसा तर हांगा पवित्रात्मान बरोवन संतोष सहन म्हणटा जेजू कितें म्हणटा बापा बापा सर्गा संसाराच्या दुनिया जेन्ना तूं पवित्रात्म्यान भरलाय संतोष मात्र तुजे थंय न्ही तुजे दोळे उबारताय बापा स्वर्ग आनी संसारच्या धनिया जाणट्या आनी बुदवंतांता हो संतोष म्हाका दिलाय आनी जेजू कितें म्हणटा जाणट्यांक दिवंक नाय बुदवंतांक दिवंक नाय जाणट्यांक तावन बुदवंतांक तावन लिपोवन दवरलाय ह्यो संगती कशें म्हळें थोडे फावटी आवय लिपोवन दवरता बापाय कळीत नासतानात दुवेक दिवंक क्या पुताक दिवंक हांगा देवाच्या वता सांगता जाणट्या तावन लिपोवन दवरला बापान बुदवंत म्हणल्यार तावन लिपोवन दवरला ना जाल्यार ही मोतयां दुकराच्या सोंडेक मुखार घाल्ल्या बरी जातात बुदवंत मनीस आपूण चिंता आपूण बुदवंत म्हणून जाय की ते सवय बुदवंत बुदवंत तावन आनी जाणट्या आनी बुदवंतांता जाणट्यान तावन लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती ह्यो संगती म्हळ्यार खंयच्यो संगती ताज्या पयलें त्यात अवस्वर 10 अवस्वर 10 आनी 17 तावन 20 पर्यंत जायत्यो संगती शिसांक कळीत जाल्यात एक पिडी वाचून काड तसो अवस्वर 10 आनी 17 तावन 20 पर्यंत उपरांत धाडले ते 22-70 संतोषान पाटी तांकां मेळिल्लो संतोष कित्याक ते संतोषान पाटी आयले आनी म्हणाले सोम्या तुजें नांव काडल्या ओ तुज्या नांवान देवसार सयत आमकां काल जाता ओय संतोष कित्याक देवसार जेजू काल जाल्यात देखून संतोष कित्याक जेजूच्या नांवान पिडाक गुण जाल्या देखून संतोष कित्याक जेजून असले अजापा विजमेत असर्यां केल्या देखून पळय न्ही जेजूच्या नांवान जेजूक वळखल्या ते न्ही संतोष तांणी वचून अजापा केली न्ही तुजें नांव काडल्या रे देवसार सयत आमकां काल जातात मात्र न्ही मुखार मुखार कितें करता जेजू तांकां जायत्यो संगती उगडाप्यो करता कितें तें जेजू जाप दिवन तांकां सांगी लागलो अंतरळा तावन सगळा उणे पडले बरी सैतान पडून आपटलो हांवें पळयलें वय तुमी म्हजेर पातयेनी दवरून विश्वास दवरून भावार्थ दवरून गेल्ल्यात आनी कितें तुमी म्हज्या नांवान तुमी केल्लें हांवें पळयलां सैतान अंतराळ तावन धरणीर जगला उणे पडिल्ल्या बरी पडुल्लो हांवें पळयलां म्हणटा जेजू अजाप पळय पळया सरप इच्छू आनी दुस्मनाचे सगळे बॉल्स पांयांतळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिली ही पदवी आपल्या शिसांक दिल्या संवसारी मनशाक दिवंक ना देखून पळय बुदवंतांक दिवंक ना जाणट्यांक दिवंक ना शिकप्यांक दिवंक ना हांकां दिल्या ल्हानांक दिल्या शिसांक दिल्या देखून सरपाचेर इच्छूचेर आनी दुस्मनाचे सगळे बॉल्स दुस्मनाचे सर बॉल मोडूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी तुमकां हे कोण ताजे शिस कोण PhD केल्ले गी शिकल्ले गी ग्रॅज्युएट गी युनिवर्सिटी गेल्ले गी शिक्षक गी शास्त्री गी कोण मोगोर पातकी सुंकागार अनपड कांय शिकप नातले तसल्यांक दिला देखून पूण त्या खातीर तुमी हांवें पदवी दिल्या म्हणून तुमकां म्हज्या नांवान अजापान तुमी करूंक शकतात म्हणून तुमी संतोष पावना नाकात मुखली वळ कितें म्हणटा तरी पूण देवसा तुमकां काल जातात देखून तुमी संतोष पावना नाकात त्याच खातीर न्ही बगार तुमची नांवां सारकी बरोवन आसात परचे एका शिकोवण्यात हांवें सांगलें न्ही
सगळ्या पवित्र पुस्तकांत एक विषय आसा तुका आनी म्हाका आमकां कंतिश्ट करचो दुखी बरीत करचो आमकां दुकान घालचो. एक सॅड न्यूज आसा पवित्र पुस्तकांत आनी कितें जाणां की ते सॅड न्यूज कितें म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत बरयलें जर तुजें आनी म्हजें आमचें हर एकल्याचें या कोणाचें तें नांव जिविताच्या बुकांत बरोवंक ना तर तें जावन आसा बुरी खबर, पाड खबर या दुखाची खबर. जर तर कोणाचें आमच्या मदें हांगा आसलेल्यांचें कोणाचें नांव त्या जिविताच्या बुकांत बरोवंक ना जावं पुरो तुमच्या पिरगेच्या रेजिस्ट्रांत आसा एन्युअल कायदो तुमी दिला सुखान आसतना तें नांव बरोवन आसा, काजाराच्या तुज्या दोतोनी उपरांत तें नांव बरोवन आसा, रेस्पेर जाल्ल्या उपरांत तुमच्या दोगांचें नांव रेजिस्टर जावन आसा, तीनय गरजेचें. तुजें म्हजें आमचें नांव जिविताच्या बुकांत जर तर बरोवंक घालूंक ना तर ताचे वरवीं वर्ती दुखाची खबर दुसरी खंयचीच ना. देखून हांगा जेजू म्हणटा त्या खातीर संतोश पावनाकात. कित्या खातीर आमी संतोश पावचे बगार तुमची नांवां सर्गी बरोवन आसात. आमची नांवां सर्गी बरोवन आसा. हें गरजेचें. आज आमकां आमच्या संवसारांत पुरो हांगा बरयलां गी थंय बरयलां गी रेकॉर्ड आसा गी आधार कार्ड जालां गी पॅन कार्ड जालां गी आनी कसलें हें डॉक्युमेंट जालां गी तें डॉक्युमेंट जालां गी बाबा आनी गी आयडी कार्ड आज हें कार्ड रेडी जालाय. तुजें आधार कार्ड कोण हाज्या पयलीं हांवें सांगलां म्हणजे शिकोवणेंत तुजें आनी म्हजें आधार कार्ड जावन आसा जेजू. तुजें आनी म्हजें पॅन कार्ड जावन आसा जेजू. तुजें आनी म्हजें आमचें क्रेडीट कार्ड जावन आसा जेजू. तुजें आनी म्हजें खंयचें कार्ड सांगा इन्स्टॉल केल्लें सगळें कार्ड जावन आसा जेजू. दुसरीं खंयचीं कार्ड हांगात उरतात कांय तुका बरें करिनात. देखून संतोश पावता जाणट्यांत हांव न्हू बुदवंत आतां लिपोवन दवरलेल्यो संगती कोणाक ल्हानांक तुवें उगडास ल्हानांक दाखयल्ले म्हळ्यार खातीर. नेण्ट्या बाळांक न्ही कालत्यांक साद्यांक बोळ्यांक साद्या बळ्यांक. सादी बळीं कितलीं भागी तांकां कितें म्हणटाले वाचते मॅथ्यू 5:5 गी सादी बळी कितली बागी सादी बळीं कितलीं भागी पृथ्वी जातेली तांचे दायज. उडास काडा मातशा मातसो पृथ्वी जातेली नाजाल्यार उडास काडा म्हज्या भावाचो बनूस हाज्या पयलीं सांगला न्ही परतून सांगू नाका म्हाका. सादी बळीं कितलीं भागी पृथ्वी जातेले हांगा उगडा पेंगला साद्यांक बोळ्यांक खालत्यांक. कित्याक जितलो तूं कास्तू खालतो करताय तितलो तो तुका देखून तुमकां सर्गीच्या राजाचे गुट जाणा जायचे कळीत जायचे आमी कांय न्ही कांयच ना आमी कांयच ना सोम्या कांयच ना तुवें दिल्ली थंय समजून कांयच न्ही. दर्याच्या तडीर आसल्यार रेव्याची एक खण म्हण येत देखून किच्चित जानवाया वयर आमी अहंकार दाखोवचो न्ही. जायत्यांक आमकां स्पिरिच्युअल प्रायड आसा हें भारी पाट. हांव मागोवंक शिकलें हांव शिकोवंक घालें म्हणटात उतार दिवंक शिकलें हांव हें करूंक शिकलां हांव तांकां कावन्सिलींग दिवंक शिकलें ना. देखून हांवें तुमकां सांगलां तुमच्या गरजेक कोणाक सरशीं धाडिचे तुमी हर एकल्याक धाडा तांकां जेजू सरशीं न्ही आनी खंयच्या एका सेवका सरशीं. तितून पर्यंत आमी कालतें जायचे. हांव कांयच करूंक शकना पूण एकलो आसा करूंक शकचो कोण तुका बरो करचो एकलो आसा तुका देत दिवचो एकलो आसा तुका सांबाळचो एकलो आसा तुका बगसूंचो एकलो आसा मात न्ही तुका कितें जाय तुजी गरज तीर्चो एकलो आसा की ना. सांग पावलान फिलीप घरां बरोवन सांगला न्ही गी मोजो सोमी ताच्या पळया न्ही गी फिलिपियन्स चॅप्टर 4:19 ऐका. जेजू क्रिस्त तुमकां आसलेले दराळ संपत्ती ताजे थंय आसा दराळ संपत्ती. कोणा तें आसा ताजें कितें उणें आसा सांगा जानवाय उणी आसाय ग्रेस्काय उणी आसाय सोबाय उणी आसाय सांगा जिवीत उणें आसाय कितें उणें आसा ताजें बळ उणें आसाय कृपा उणें आसाय शांती उणी आसाय खंयचेच उणी ना बरोन आसा. हें सत म्हाका कळीत जाल्ल्या घडयेतावन सगळें ताजें तावन तेता जिविताची जर वळटा म्हाका सत मानतेल्याच्या काळजांत तावन जॉन चॅप्टर 7:14 37-38 वारी परबेच्या निमाण्या आणि चड दाबाचेच्या 38 वाचतो वन्या पवित्र पुस्तक कशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता कोण म्हाका आयकलें जेजू सांगता कोण ताका जेजूक सत मानता ताच्या काळजांत तिच्या तांच्या काळजांत वलत्या उदकाच्यो जरी वलचें उदक कोणांतलें न्ही
मुशी लोळटा ते कोण आणले वालचे उदकाच्यो जरी जरी उमाळटल्यो जरी जरी पुटून येतल्यो जरी उमाळटल्यो कोणा विशयान उलयलो आपणाक सत मानतेल्यांनी आकाशात मानतल्या घेवसो असलेल्या पवित्र विषयान जेजून अशें म्हणलें तुजे कडेन जायत्यो गिफ्ट्स आसात जायत्यान तुका हें दिलां तें दिलां खंयच्याय गिफ्टाक मोल ना वर्तें गिफ्ट जावन आसा पवित्र आत्म द मोस्ट वॅल्युएबल द प्रेशियस गिफ्ट इज द होली स्पिरीट आनी तें दिता खाली बाप मात जेम्स चॅप्टर 1 and verse 17 जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचता हांव वरी 1:17 हरी एक उत्तम हरी एक दान उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण देणे संपूर्ण श्रेष्ठ देणे सर्गीत जावन येता तें संवसारांत खंय सरी मेळचें ना तुमकां तें सर्गीत जावन येता सगळ्या उजवाडाची मूळ कारण जावन असलेल्या बापा तावन ते देवून येता. हें देणे ही ग्रेस काय बापा तावन ती येता त्या बापातही त्या बापात बदलावणेची सावळी लेगून ना कोण आतावन येता देखून आमी म्हणटा देण्याच्या दाता करपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा जन्वायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देव तुका सेवा जन्वायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देव तुका सेवा देण्याच्या दातारा करपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या हें वर्तें तुमी डॅडी कडेन पयशे मागतात डॅडी कडेन हें कितें न्यू ड्रेस काडयो नवी ड्रेस काडयो पयशे कितें मागतात नेंगी कितें मागा जाय लूक चॅप्टर 11:13 सांगता का लुकास वांजेला वचो 11:13 खरेंच तुका सत कळीत जालां जाल्यार तुका सगळींची जन्माय तुका लाभल्या तर तुवें आनी हांवें हांगासल्या हर एकल्यानी कितें मागा जाय ऐका लूक 11:13 कोटे जावन आसता तुम्ही जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू तुमच्या भुरग्यांक बरें बरें दितात तुमी तर सर्गी सोबाप आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्या चड मापान पवित्रत्व दिना जायत ग्रेस्त जायत जाल्यार सर्गीची ग्रेस काय जोडीची जाल्यार पवित्र आत्म्याक तुमी यात्रेक जाय कोलोसियन चॅप्टर 3:1 तावन ऐका कोलोसांगरा पयल्या पत्रां वचूं 3:1 तावन क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यार देखून वो क्रिस्त सांगता एक वट जसो गरजेचो जेच्या एकवटान तुमी आसा जाल्यार खंडीत जावन क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतेल्यांक कितें बरयलां कोलोसांगरां बरोवन क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यार क्रिस्त सांगता जर तर तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुमी खरेंच कोण क्रिस्ताच्या एकवटान आसा संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूक तो आशेना ती आशेना सारकें समजून घ्या खरेंच तुमच्या मोगार पडलाय तर खरेंच तुमच्या एकवटांत आसाय तर संवसारच्या खंयच्याच वस्तूक तूं आशेनाय फिलिपिकांना बरोवन थंयच आवस्वरी 1:20 कितें म्हणटा इस म्हजी कतकती आशा कली म्हाका फ्रीज जाय म्हाका बाईक जाय म्हाका नवें घर जाय म्हाका कितें आस्त जाय निंगी बदीक जाय निंगी इत्त म्हजी कतकती आशा खंयची आशा हिस्स म्हजी कतकती आशा इस म्हजी कतकती आशा आनी म्हजो बरवसो एकच म्हजो बरवसो हांव कित्यातच लजेक पडचो ना कित्याक बगार जशें आदी तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वांचो वा ती मरो क्रिस्ताक महिमा जातली एकच ताजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजो जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा म्हजो जेजू सवें सदांच रावची एकच ही आशा तुजी म्हजी आमची जाता जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां कितेंच कांय सुवणें आसचें ना कित्याक मॅथ्यू 6:33 जेजून कितें म्हणा ते सर्गींचे राज कोण सर्गींचे राज म्हळ्यार खावचें जेवचें पिवचें न्ही सर्गींचे राज म्हळ्यार जेजूच तूं ऐका देखून सोदा तुमी पयले देवाचे राज कोण घेवन आयला संवसाराक देवाची ग्रेस काय कोण घेवन आयला देवा थंय आसलें संपून काय कोण घेवन आयला देवाची जन्माय शांती समाधान मोग मायपास कोण घेवन आयला सोदा तुमी सर्गींचे राज म्हळ्यार तें जेजू थंय आसलें जेजू थंय आसली जन्माय जेजू थंय आसली शांती जेजू थंय आसली कृपा जेजू थंय आसली सकत जेजू थंय आसलें उजवाड जेजू थंय आसलें जिवीत सोदी जेये आपणावक
म्हाका तें जाय म्हणून मावान सांगलें न्ही गे मोरयेन बोरांतलो बरो वांटो विंसला कितें वंसला तुझ्या पांयां तळा रावतेली तुझ्या वाटेन हांव चलतेली तुजे संगी हांव गायतेली हांव फाटीं सोचिना तुझ्या पांयां तेली तुझ्या वाटेन हांव चलतेली तुजे संगी हांव गायतेली हांव फाटीं आतां तुमच्या खातीर गायन करून हांवें मरी मागदलेना खातीर केलें अशें चिंतली कोण अशें बगलें कोणाक अशें संपूर्ण तरान समर्पीत जाल्ली कोण कुर्साच्या मुळा पर्यंत मात्र न्ही पोंडा सरशी वचून जीवन जाल्लें जेजुकी मेळोंक ते दोळ पर्यंत आनी आमी खंय जेजूक वळखाता मागीर पानांद पाद्राड एक रिती जाली वस्तू रिती जाली बरी साक्ष दिता मागीर जेजूक सोडून हाच्या फाटल्यान सेवकांच्या फाटल्यान मरी मागदलेना तावन शिका निम्मानो श्वास पर्यंत निम्मानी घडी पर्यंत ती कशी विश्वासी रावली आपल्या सोम्याक ह्या तोमासात हांव शिका जेन्ना ताका सोम्याची वळख जाली म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या वय मू जॉन 20:29 28 ऐका जॉन 20:28 कितें म्हणालो तोमास तो तोमासान म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा थंय तावन सोडून हांगा पयलीं आयलो केरळाक 2025 वर्सां पयल्यान तांगा येवन पावला तो आनी आतां आमचे आसात म्हणतो न्ही समाजात तुमी परत आयल्यात ना आमी हांगा आसल्या तांचो बाप पळय तांचो आजोने तांचो पोन जल्माच्या पयल्यान जेजू हांगा सुवार्ता घेवन आयला कोण तो सुरू आमच्या भारताक आयिल्लो कोण जेजू शीस तुमकां तो दुबावी तोमास म्हणल्यार तुमकां दुबाव तूं ताका दुबाव आसलो पयलें वय मू वय की न्ही ताका पयलें दुबाव आसलो सोम्याक पळयलें आपणाक दुबाव आसले ना प्रभाव आसलो ताजेर दाविदाकी पाता करतना तो देवातान पयस सरलो वय मू फाटीं परताले उपरांत कोणा सोम्या आसलो तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या येंत रावोंक आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावोन आसरो भाव भयणीन खरेंच तुमकां जिवीत जाय जाल्यार ही जाय जे तुजी म्हजी आमची हर एकल्याची कतकती आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावचे एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावचे एकच कित्याक साजे एकवटांत आसल्यार तो एकवट मात सदां काळ उरतलो तूं आनी कोणा सांगता आसा तो सदां काळ आसचो ना तो एकवट तुजे इश्टा सांगता तुजे बायले सांगता घोवा सांगता पुता सांगता सुने सांगता नात्रां सांगता तो एकवट सदां काळ न्ही ह्या समाजांत आसल्या सवय या कोणच्या वडिलां सवय या खंयच्या संस्थाच्या अधिकाऱ्यां सवय तो संबंध शाश्वत न्ही हो एकच संबंध शाश्वत म्हज्या जेजूक हांवें पळय जे म्हज्या जेजूक हांवें मेळ्ळा जे म्हज्या जेजूक हांवें पळय जे म्हज्या जेजूक हांवें म्हज्या जेजूक हांवें आयका जे म्हज्या जेजू सरशीं रावा जे म्हज्या जेजूक हांवें आयका जे म्हज्या जेजू सरशीं रावा जय एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा देखून ह्यो संगती तुका उगडाप येवं जायचे जाल्यार तसलो संबंद तुवें जोडून घेवचे भावानो आनी भयण्यानो कित्याक जेजू ताका वळखल्ल्यांक मात ताका चिटकल्ल्यांक मात ताचे सवय एकवटलेल्यांक मात्र हें सगळें मागीर उगडापें करता सकड सारकी चिंतून आयका सेवाक तुमकां उगडापें करिनात मुखार आयका हेच्या शुभ वर्तमानांत बापा मुखार वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें तशें करूंक बापाक बरें दिसलें कित्याक सगळें म्हज्या बापान म्हजे अधीन केलां वळ्या न्ही तो कुर्साच्या मरना पर्यंत कितें जालो देखून बापान ताका सगळें कळीत केलां
बापान कळीत केला ताच्या नेणट्या बाळा बापा अर्गान तुका तुवें कळीत केल्या बापान कळीत केला ताच्या नेणट्या बाळा बापा अर्गान तुका तुवें कळीत केल्या तुवें सत शिकयलें म्हाका जिवीत दिलें वेंचून काडलाय सर्गी राजा तुवें सत शिकयलें म्हाका जिवीत दिलें विंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजा. सगळे बापान म्हाका सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला. ताच्या कळीत केला मात न्ही सगळें ताच्या अधीन केला. पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. कळ्ळें कित्याक बापा पूत कोण म्हूण बापा कित्याक कळीत. ऐका जॉन 16:28 ऐका जॉन 16:28 कितें म्हणटा पूत कोण बापाक सारकें कळीत आसा कित्याक. जॉन 16:28 बापा तावनूच भायर बापातावनच बापाचेंत सारकें तो बापाचेंत व्यक्तित्व तो बापाचेंत सैम तो बापाचेंत संपूर्ण काय तो. लेकिन बापाक कळीत आसा पूत कोण म्हणून मात्र न्ही आनी पुताकी बाप कोण म्हूण पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करूंक कशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना. बापाक पुता विशयान मात कळीत आसा न्ही पुताकी कोणा विशयान कळीत आसा. तरी जो आसा तसो हांव म्हणल्यार खऱ्या देवाक निजा देवाक वळखता कोण. अब्राम गी इजाक गी जाकोब गी ह्या कोणी गी सांत गी सांतिन्यो गी कोण एकलोच जेजू. बापाची खरी वळख तुका आनी म्हाका आमकां दिवंक शकता एकलोच भाव भयणीनो न्हय मोरी जेजू मात्र. त्या जेजू तावन हांवें सगळें बापा विशयान हांवें समजून घेतला. बाप कोण कसो खंय आसा कितें जावन आसा ताजें व्यक्तित्व कितें ताजो सैम कितें आनी खंय तें सगळें जेजू मारीपात. देखून हांगा जेजू कितें म्हणटा मुखार उपरांत शिसांत परतोन ताणें म्हणलें. शिसांत पळया न्ही कित्याक शिसांत तो म्हणटात. ह्या बापा विशयांत ह्या शिसांक कोणें कळीत केलां कोणें कळीत केलां मेस्त्रीन म्हणजे शिक्षकान म्हणजे जेजून. तो शिसांक कितें म्हणटा उद्देशून आतां ऐका बागी दोळे तुमी देखतात ते देखतले. शीस भागी देखून दोळो जुवां न्हू जसो शीस म्हणालो आमच्या दोळ्यांनी पळयलां आमच्या कानांनी आयकलां आमच्या हातांनी आपडलां जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें आमी देखलां. तोमासाकी म्हणालो तोमासा तुवें पळयलें देखून तूं सत मानता न्ही पळय नासतना म्हाका सत मानतले कितले. हांगा ह्या शिसांक कितें म्हणटात जेजू बागी बागी दोळे तुमी देखतात ते देखतले. तुमचे बरी कोणाक म्हाका पळोवचे भाग आसा तेय भागी तुमचे बरी बागी दोळे तुमी देखतात तेय तांकां देखोंक मेळ्ळें तर ते बागी कित्याक हांव तुमकां सांगता सबार प्रवादी आनी राई तुमी पळयतात पळोवंक मेळ्ळें गी. प्रवाद्यांनी प्रवाद केला वय मग इजायानी प्रवाद केला वय मग एका अंकासली गर्भेस जाताली एका पुताक प्रसूत जाताली ताका जेजू म्हणून नांव दवरताले न्ही जेजू म्हळ्यार इमानुएल वय सॉरी इमानुएल म्हणून नांव दवरताले इमानुएल म्हळ्यार देव. प्रवाद केला जाल्यार ताणें पळयलाय खंयच्याच प्रवाद्याक पळोवंक मेळोंक ना. मैजेक पळोवंक मेळ्ळाय अब्रामाक इजाकाक जाकोबाक पळोवंक मेळ्ळाय कोणाय की पळोवंक मेळोंक ना. खंयच्याच रायाक दाविदाक पळोवंक मेळ्ळाय. पळया न्ही गे हांगा जेजू सांगता तुमी बागी तुमी पळयतात ते दोळे. कित्याक हांव तुमकां सांगता सबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले. तुमकां पळोवंक मेळ्ळा तांकां पळोवंक मेळ्ळो. मनीस जाल्लो देवच तांणी पळयला. मनीस जाल्लो इमानुएल तांणी पळयला. मनीस जाल्लो शांतीचो कुंवर तांणी पळयला. मनीस जाल्लो पदवेदार देव तांणी पळयला. मनीस जाल्लो सासणीक बाप तांणी पळयला. मनीस जाल्लो विजमीत बुद्दीनार तांणी पळयला. मनीस जाल्लो गवळ्याचो गवळी तांणी पळयला. रायाचो राय तांणी पळयला. धन्याचो धनी तांणी पळयला. मनीस जाल्लो देवाचो परमोन्नत देवाचो पुतूच तांणी पळयला. कितें पळया कितले भागी ते. आनी ते कोण आसले PhD केल्ले ग्रॅज्युएशन जाल्ले युनिवर्सिटी गेल्ले मॅट्रीक पास जाल्ले ABCD शिकिल्ले. बाबा ब्लॅक शीप हॅव यू एनी वूल म्हणून गायन केल्ले वय
न्ही आ आ इ ई उ उ म्हणून बरोवंक शिकयल्ले ABCD मागीर पुदा सुडी म्हणले आज आमी ह्या संवसाराच्या जन्माक वयर दवरून आमी पिशां बरी गुलामां बरी जाल्यार एक्चुअली तांणी गुलाम जायचे तांची जन्माय पोकळ पोट्टू कोरिंथांत बरयल्या पयल्या पत्रांत वचपार वय 3 आनी वळ 19 तावन 21 1 Corinthians chapter 3 verse 19 to 21 ऐका कित्याक ह्या संसाराची जाणवाय ह्या संसाराची देवा जाणवाय हुजीर एक पिशेपणूच पवित्र पुस्तक असं म्हणटा बुद्धवंतांक आपल्याच शिंत्र्यांनी तो सांपडावन घालता ऐकायला बुद्धवन म्हणटले तांच्याच शिंत्र्यांनी तो शिरकोन घालता आणि त्यांचं पुस्तक परत्यान म्हणता बुद्धवंतांची चिंतना कितली फोकोळ देखून तुमकां हे उतार समजायचे जाल्यार तूं सोरतात न्ही बँक दारोडे करतात आनी काली करतात पोलिसांना चुकारी मारून पळयतात वय मू कितून सदां येत शिरकोन पडल्यात की ना तांच्या बुद्धवंतांनी तांणी बँकां लुटल्यांत आनी कितें कितें केलां वय मू शिरकोन पडल्यात की ना तांची बुद्धवंत काय पिशेपण म्हळ्यार अर्थ आनी बुद्धवंताची चिंतना कितली फोकोळ बुद्धवंत मनशांची चिंतना कितली पोकळ म्हणून सोमी बरो जाणा वय म्हाका काम मेळटा म्हणसर हांव सोम्याच्या पांयां तळयता देवाचे उतार आयकता काम मेळ्ळेंच सोम्याक टाटा बाय बाय करता तुजी चिंतना कोणाक कळीत आसात आं म्हजी भलायकी बरी जाता म्हणसर हांव येता शुक्रारा येता शेनवारा येता हांव कितले पटी वचायची तितले पटी येता बरी भलायकी जाली मागीर पानान ते पत्राड तुजी चिंतना कोणाक कळीत आसात वाव तुजी चिंतना ताजी चिंतना न्ही आनी ताजी चिंतना तुजी चिंतना न्ही ताजे वांटो तुजे वांटो न्ही आनी तुजे वांटो ताजे वांटो न्ही बरें कोत्ता तुका आज आमी कोणाय की कितें मंगा करी येता देवाक मंगा करून जाता ताजे दोळे सुर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी 60 परस जळीत म्हणून कोण नेना मनीस नेना पळया न्ही भाव भयणीनो आमी कितले कालते जाता कितले आमी आनी कितें म्हणटात देवा मुखार सादे पळय जाता तितलें तो तुका आनी म्हाका आमकां तो बापा विशयान माधुसर्गीच्या राजाचे गोट सता मिस्तेर कळीत करून कुशी व्हरता न्ही तुज्या मना खातीर महिमे खातीर ताज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर आनी मानी वळ 26वी वळ परत्यान वास कित्याक हांव तुमकां सांगता सबार प्रवादी आनी राय तुम्ही पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले तुम्ही पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले तरी तांकां ते पळोवंक मेळ्ळे ना आनी तुम्ही आयकतात ते आयकूंक आशिल्ले तरी तांकां ते आयकूंक मेळ्ळे ना पूण तुमकां मेळ्ळें देखून ल्हाना भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत कोणाक सगळींच्या राजाचे गोट देव कळीत करिना ल्हाना भुरग्यां बरें जावचें म्हळ्यार कुडींत ल्हान जावचें न्ही हें आमच्या प्रायांत ल्हान जावचें काय आमच्या मनोभावांत आमचें मन आमचें काळीज आमचें चिंताप आमचें उतार सगळें आमचें भोगाप आमचें जिवीत आमकांच आमी ल्हान केल्ल्या वेळार देव आमकां सगळ्यो ताज्यो कितें म्हणटात सर्गीच्या राजाचे सर मिस्तेर ह्या स्वता गुट आमकां कळीत करता देखून आज पळय आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें स्तेफानाक तो कित्याक पवित्र आत्म्यान भरला पळया आवस वर 6 आनी वळ 8 तावन 10 पयलें हाका एक्ट्स चॅप्टर 6 वर्स 8 to 10 स्तेफन 6 8 to 10 हेणे स्तेफन देवाची कृपेन आनी सक्तेन बरोवन कसो भरला आपल्या जाणवायन भरला आपल्या सक्तेन भरला आपल्या योजनकांनीन भरला देवाच्या कृपेन भरला देवाच्या सक्तेन भरला केदाळ आमी कृपेन भरता सक्तेन भरता जेन्ना देवाचो पवित्र आत्मा आमचे थंय बिडार करता तेन्ना पवित्र आत्मा मोरयेचेर देवलो मोरी कृपेन भरली वय की न्ही तोच पवित्र आत्मा जेजू थंय येवन संपूर्ण तरान येवन बिडार करूंक लागलो आनी स्वतान आनी कृपेन भरली वय ताजी महिमा हांवें देखली म्हणटा जो जेसूशीस हांगा स्तेफानी कृपेन भरला सक्तेन भरला देखून तो कितें करता लोकां मदें व्हड व्हड असर्यां आनी गुणां दाखोवंक लागलो असर्यां म्हळ्यार कितें जेजू परगट करचें जेजू सोमी म्हणून सांग व्हडलें असर्यां तें भावार्थाचें देणे सर अजापां पैकी वर्तें अजाप जावन आसा भावार्थ कोणाचेर सोम्या जेजूचेर तुजो भावार्थ सोम्या जेजू सवेन तुजो एकवट सांग पॉल म्हणटा न्ही ते हांगा गलातकारां बरोवन हांव 2 आनी 20
क्रिस्त सवे म्हाका हें अजाप कोर्सायला हें अजाप ह्या जाग्यार जावची अजापा ही क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला हांव आतां जियेता तो देखून हांव हांव न्ही. आतां जियेता तो हांव न्ही पगार क्रिस्त म्हजे थंय हें जियेता अजाप उरलें पळय अजापान जाल्यार ती सैतानी करता तुजी पिडा सैतानी गुण करता आनी तुका जावं पुरो तुज्या कुडीक संबंद जाल्यार कितें गरजो आसा तो सैतानी दिता आतां हांवें सांगचें न्ही देवाचें उतर सांगता उगड्या म्हणजे बुकांत वचो 16 आनी 14 ऐका देव सारा जपान करता देखून दुसऱ्या धर्मांत ही अजापान जातात दुसऱ्या तांणी पाती येयल्ल्या तांच्या देवाच्या नांवांनी अजापान जातात आयकोन या तुमी पेपरार येता तांचे व्हडले व्हडले उक्त्यान ते सांगतात अशें जालें तशें जालें तें कुडीक संबंद जाल्लें ऐका हे सत्मे अद्भुतांकन दाखयतले हे देवसार सत्मे अद्भुतांकन दाखयतले देवसार दाखयतले देवसार देवसारी अजापान करता कुडीक संबंद जाल्ली देखून तो अजाप करूंक ताणें पळयलें जेजूक ताळणी हाडून वय मू जेजून पत्रोसलो उंडो केल्लो जाल्यार खाल्लो जाल्यार एक अजाप जाता वय मू कोणें केल्लें कोण करता हलो जेजू करता जेजूक ताणें सांगलें मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 3 तूं बुके लायनेंगे तूं ताणें लायनेंगे हे पत्रोसले उंडे कर आनी खा म्हणलें जाल्यार अजाप जेजू करतो की देवसार करतो जेजून केल्लें जाल्यार देवसारान केल्ल्या बरी जाता जाल्यार जेजू कळीत आसा तें पुराय ती पुराय अजापा म्हाका गरजेची न्ही बदलाक ते अजाप जावच्या बदलाक अनेक अजाप जेजून करून दाखयलें 4 आनी 4 मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना बघा जियेता देवाच्या तोंडांतल्यान येवच्या हें अजाप हें जावन आसा खरें अजाप फातर आसलो उंडो जावचें अजाप न्ही तें देवसारचें केल्यार तें देवसारान करचें देवाच्या तोंडांतल्यान येता तें उतर त्या उतरा वरवीं जियेता हें जावन आसा अजाप देखून आज आमी उंड्या वरवीं जियेता न्ही आज आमी कोणा वरवीं जियेता देखून उतरान तुज्या म्हाका जिवीत लाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केला उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या मुखार ऐका स्तेफान अशें आसता मुक्त जाल्ले सिनागोग सभेचे थोडे जण मुखार येवन स्तेफाना लागीं तर्काक तूं रावले पवित्र आत्म्यान भरलाय तर उलोवचें तुवें न्ही पवित्र आत्मांत उलयता थंयसर पाटी लूक चॅप्टर 12 वर्स 12 लुकास शुभ वर्तमान 12 तूं पवित्र आत्म्यान खरेंच भरलाय तर उलयताय तो तूं न्ही कोण उलयता ऐका तुमी कितें म्हणाजे तुमी कितें म्हणा ते घडये त्या घडये पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो पवित्र आत्माच तुमकां शिकयतलो देखून हांगा स्तेफान कशें आसा कोणा खंयच्यान भरला पवित्र आत्म्यान भरला देखून हे तर्काक रावल्यार कितें जाता मुखार ऐका हे सिरेनच्या अलेक्सांद्रियाच्या सिलिसियाच्या आनी आसियाच्या सुदेव समाजींतले दुसऱ्या समाजींतले व्हडले जावं पुरो शास्त्री शिकिल्ले पूण स्तेफानाची जाणवाये आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो उलयतलो त्या उतरा विरोध वादविवाद चलोवंक तांचे निमती जालें ना जायना पवित्र आत्म्या विरोध पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा विरोध पवित्र आत्म्याच्या सक्ते विरोध पवित्र आत्म्याच्या ध्याना विरोध कोणेय उबे रावन जिखोवंक साध्य ना आनी जेन्ना तूं सांगता म्हाका कळीत आसा हांव सांगता त्या जाल्यार तूं पडटाय कोणा उलोवंक सोडीचे कोणा उलोवंक सोडीचे सोम्या तूं उलय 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 सोम्या आयकाता साकोर तूं उलय उलय सोम्या आयकाता साकोर कळय म्हाका तूं सलय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळो कळय म्हाका तूं सलय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळ उलयतल्या तुमी न्ही देखून तांकां तर्काक रावले कोणूच ताजे मुखार तर्काक रावन जिखले नात ती वळ वास पडल्यान 10वी वळ पूण स्तेफानाची जाणवाये आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो उलयतलो त्या उतरां विरोध वादविवाद चलोवंक तांचे निमती जालें ना कोणाय वरवीं जालें ना जायना बाबा तुज्या संवसारी जाणव्या वरवीं कोणायचेर सगळींच्या जाणव्या विरोध तुका जिखोवंक साध्यत ना कित्याक संवसारी जाणवाय ती तुजें पयलें पत्रा वचोर 6 आनी 20 सांगता पकळ खंय पुट्टू खंय टोळ्ळू खंय पुस्कू सांगना तुमकां समजता टोळ्ळू टोळ्ळू पोल्लू पुस्कू तिमोथी 1 Timothy chapter 6 verse 20
तुझे तापेन दिला ते सत्रायेन सांबाळ. हा तिमोती, तुझ्या ताब्यान दिला ते देवाचे उतार, तुझ्या ताब्यान दिला ते कितें म्हणटात सर्गीचें दायज, तुझ्या ताब्यान दिला तो पवित्र आत्म्याचें देहेन ते सत्रायन सांबाळ. जाणवाय म्हणल्या त्या फोक्कोळ आता ऐका, जन्माय म्हणल्या त्या पोकळ आणि फटकिऱ्या उलोवण्यांक आणि तर्क वितर्कांक तुझे कांदाम. कितें बरला ही संवसारी जन्माय कितें आसा? पोकळ आनी पडकिरी. ती नाका तुका म्हाका आमकां खंयच्याक सूख पारा पडना भाऊ बहीण. देखून हांगा आसा न्ही आमचो मदें भाऊ इनास, ताका आसची एक तदू मारिया 10वी जाल्या आद्य पिठे हांगा आपण हाडलेलो वाट म्हज्या मुखार सांगलें, मारिया तुवें बरें मार्क्स काडना जाल्यार वडना म्हाका, तुवें पास जायना जाल्यार वडना म्हाका, तुवें देवाचे उतार आयकोन सत जाणां जायचे आनी तुवें जेजूक वळखा जाय, तेंच म्हाका गरजेचें म्हणालो म्हज्या मुखार. देखून जेजून म्हळें, म्हजे पासोत तुमी रडा रडा तुमी तुमचेच पास, म्हजे पासोत तुमी रडा नाका रडा तुमी तुमचेच पासोत. रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासो तुमच्या रडा, रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासो तुमच्या रड. आज हिलिंग दनपारां फाल्यांच्या हिलिंगा वेळार प्रत्येक तरान भुरग्यां खातीर आमी मागोवंक वता. हांगा कोण आवय बापूय आसात, कोणाची भुरगीं आसात तांचे खातीर मात न्ही, फाल्यां येताना तुमच्या भुरग्यांक घेवन या. कित्याक म्हळ्यार आनी मुखार तुमकां दूख, तुमकां कंत, तुमकां बेजाराय, तुमचेर येवचे कश्ट तुमच्या भुरग्यांक जावन येतात. त्या खातीर तुमकां सत्राय दिवची. हांगा तिमोतीक पयलें सत्राय दिली. कितें दिली? तिमोथी तुझे ताबेन दिला तुझ्या ताब्यान दिला ते सत्रायेन सांबाळ. सत्रायन सांबाळ. जाणवाय म्हणल्या जाणवाय म्हणल्या त्या फोक्कोळ पोकळ आणि फटकिऱ्या उलोवण्यांक फटकिऱ्या उलोवण्यांक आणि तर्क वितर्कांक तुझे कांदाम. हाका कांदाम म्हणटात. सांग पावला की संवसारी जन्म आसली ताणें खोयर म्हूण चिंतलें आनी ताणें सर्गीची जन्म आपणायली. आपणा स्वत्म मात्र न्ही, जायत्या साबांत तुमी जाणात कितलीं ताणें पत्रां बरल्यांत, जायत्यांचो हजारांच्या हजारांनी लाखांच्या लाखांचो ताणें आत्मो ताणें बचाव केलो सर्गीच्या जन्मायन. संवसारी जन्मायन तो गर्विश्ट जाल्लो, अहंकारी जाल्लो. क्रिस्ताच्या फाटलावदारांक ताणें धਰਨ बंदेन घालन तांकां जिशे मारयल्ले. पूण सर्गीच्या जन्मायन त्याच पावलान हजारांच्या हजार न्ही लाखांच्या लाखाक आतां म्हळ्यार आनी कितें उतार आमी आयकता न्ही वाचता समजता न्ही आत्म्यान ताणें बचाव केले. देखीन संवसारी जन्माय पटकिरी आनी मात न्ही पोकळ नाका. देखून वास आतां 1 Corinthians chapter 3 verse 19 to 21. 1 Corinthians chapter 3 19 to 21. कित्याक या संसाराची जाणवाय ह्या संवसाराची जन्माय देवा हुचीर एक पिशेपणूच सै. देवा हुजेर एक पिशेपणूच सै. पवित्र पुस्तकच पवित्र म्हणटा पुस्तकात म्हणटा बुद्धवंतांक आपल्या शिंत्र्यांनी तो सांभाळून बुद्धवन घालता म्हणटल्याक आपल्या शिंत्र्यांनी तो सांपडून घालता आणि तेंच पुस्तक परत्यान आनी तेंच म्हणटा. देवाचे उतार परत्यान सांगता. बुद्धवंताची चिंतना कितली फोक्कोळ बुद्धवन मनशांची चिंतना कितली पोकळ पट्टू पल्लू पुस्कू म्हूण सोमी बरो जाणा. बरो जाणा. देखून आज हांव किच्चीत संवसारी जन्म कोण बरला हांव कोणाकच वयर दवरिना. कोणी तो जावन केदो व्हडलो रिसर्च इंजिनियर डॉक्टर आनी कोण PhD केल्लो आनी कोण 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 ताज्या जन्मायन केल्लें खंयचेंच परमानंट न्ही, उरचें ना, शाश्वीत न्ही. ही जन्मायन कितें आमी जिवीत जोड दितात तें मात शाश्वीत सदां काळ उरचेत आसलें बलचेत आसलें. देखून ताका किच्चीत हांव मोल दिना. देखून तुमच्या भुरग्यांक लाखां लाखांनी दिवन तुमी शिकयतात. हांगा धर्माक मेळचें तुमकां, जिवीत दिवचें तुमकां, ससनाक उरचें तुमकां नाका, धर्माक दिवचें नाका. थंय लाखां लाखांनी तुमी करसून निमाणी 30 भुरगीं तुमकां सांडून वेतात, आश्रयान दवरतात, बरें करून संवसार भोंवतात आनी बरें करून जाय जाल्यार बरी जी येतात. हे दीस तुमी सुरसुरतल्यात. हें तुमकां कित्याक सांगचें म्हळ्यार भाव भयण आतां तुमकां समजना. म्हणून तुमी आयकलां देवाक वळखनात लो पिसो. तुमची भुरगीं शिकोवन जर तर तीं देवाक वळखनात तीं पिशीं आनी ताका शिकयल्लो तूंय पिसो. तांकां संवसारी जन्माय दिवन देवातान पयस केल्लो कोण आसा तोय पिसो. देखून आतां आयका त्याच वस्वरांत स्तेफान कितें जाता
अवस्वर 7 वळ 54 तन 59 पर्यंत Acts 7 वर्स 54 to 59. स्तेफानाक पत्र येतात. हां पात्र येतात ताका. हां वाच. हे ऐकून नीतिसभेच्या सांद्यांच्या काळजांनी राग शिजलो आणि ताचेर तांणी दांत किरलेले. पळय न्ही संवसारी मनशा विरोध शास्त्रा विरोध परिजमा विरोध देवधिकाऱ्या विरोध उलयल्या तांकां राग येता. आमच्या आयकना आज साबार जाण आसा आमच्या आयकना तूं आमच्या आयकना. कोणाक आयकाचें पेद्रून आनी जुवान तुमकां आयकचें बरें गी ताका आयकचें बरें आसा देवाक आयकचें बरें म्हणून विचारलें वय मू आमी ताका आयकचें न्ही तुमकां म्हणणार. काडणेक म्हाका आतां वेळ ना. हां वास गी. पूण स्तेफन पवित्रत्म्यान बरोवन हां स्टेफन पवित्रत्म्यान भरला सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. आनी ताची दिश्ट खंय पवित्रत्म्यान भरलेल्यांची दिश्ट सर्गार आसता आनी कोण पळय ह्या संवसारी जानवान बसला तांची दिश्ट धरणीर आसता. खंय जाव गो खंय कितें म्हणटात व्हडले रावळेर खंय बिजनेस खंय म्हाका वचोंक खंय म्हाका भोंवंक खंय तें पळोवंक. पवित्र आत्म्यान भरलेल्यांचे दोळे दिश्ट सर्गार आसता. जेजूनी सर्गाक दिश्ट लावन बापाक अर्गां दिली आनी ताजे उपरांत आशिर्वाद जोडलो. 2 माश्ट्यांनी 5 हुंड्यांनी 5,000 दादल्यांक न्ही आसतना कितल्या बायल मनशांक आनी भुरग्यांक ताणें जेवण दिलें. खंय तावन येता आमकां आदार पर्वताचेर म्हणजे दोळे भरता. खंय तावन येता म्हजो आदार कुवेट तावन येता म्हजो आदार कतार तावन येता म्हजो आदार अमेरिका तावन येता म्हजो आदार जपाना तावन येता म्हजो आदार. खंय तावन आतां वास पवित्र आत्म्यान भरला. सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. पळयान गे कळ्ळें एक भाग ताजी दिश्ट सर्गार पवित्र आत्मा तुका सर्गाक दिश्ट लावंक करता. तवळ देवाची महिमा आणि जेन्ना तूं पवित्र आत्मा भरलाय तसो पवित्र आत्मा तुका बापा कित्याक दाखयता पुता कित्याक दाखयता. बाप कोण पूत कोण म्हण सारकें कळीत करता. पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या स्तेफानाक बाप सिंहासनार बसलो दिसता आनी पूत जेजू महिमेवंत जावन जैत्यवंत जावन खंय आसा बापाच्या वास गो बाई देवाच्या उजव्याक उबो आसलो. बापाच्या देवाच्या उजव्याक उबो आसलो. सबार कडेन तो बसून आसा उजव्या बसून आसा वय मू पण हांगा एका जाग्यार मात देवाच्या उजव्याक उबो आसा म्हणटा. कित्याक उबो आसा वा रे वा म्हज्या शिसां पैकी पयलो माटतेर म्हजे खातीर जीव दिल्लो म्हजे खातीर रगत वायलो. ओ स्तेफान ओय म्हाका ताणें सत मानला म्हाका ताणें स्विकार केला म्हजी वाट तो चल्ला म्हजे उतार ताणें स्विकार केला मानून घेतला त्या प्रमाणे जियेला. वाव म्हणून जेजू उबो रावन पळयता. जेजू उबो आसलो आनी पात्रयतात पूण जेजू कितें करता स्तेफान तो म्हणालो पळया सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलो. निमाणे कडेन मरणाच्या तणीर सांगता हांव पळयता सर्ग म्हाका उक्तो जाल्लो दिसता पदवेदार देव बसलो दिसता जेजू थंय उबो आसलो दिसता म्हणून त्या जुदेवांक शास्त्रांक सांगताना ते आनी भिरांकूळ कितें जाता तूं उपराडटात. पूण सभेच्या सांद्यांनी वडल्यान बोबो घालतात आनी आपले कान दामले. कान दामले सांग आयकूं नाका सैतानाच्या पिळग्याक आयकूंक नाका. देवाच्या वता सैतानाच्या पिळग्याक आयकूंक नाका. हांगा थोडी बसल्यान तुमकां आयकूंक नाका. सारकें आयका ह्या साधू सेवांक ह्या शास्त्रांक पारिजेवांक आनी तुमकां कांय फरक ना. जर तर तुमकां आयकूंक नाका जाल्यार कान दामल्यात ह्या कानान चिंदी दवरल्या तर चिंदी दवरूं ना पुरो म्हण बसल्यात तर तुमकां आनी त्या सानेद्री सभेच्या सांद्यांक कांयच फरक ना. पण स्तेफान कितें करता ताणी ताका शारा भायर वोण व्हेलो आनी थंय फातरायलो. साक्षीगारांनी आपली वस्त्रां साऊल नांवाच्या एक तरणाट्याच्या पांयासरशी दवरली. ताजी वस्त्रां वण काडली आनी साऊल नांवाच्या त्या तरणाट्याच्या पांयासरशी दवरली. ताच्या पांयां दवरली. आपणाक ते फातरायतना स्तेफान अशें मागतलो सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे. आत्मो घे न्ही कूड तांणी बेसां केल्या मारल्या माती जाता कुसता आनी हें मागीर तें कचरो जाता गोबर जाता आनी काल सारें जाता. म्हजो आत्मो जेजूनी कितें म्हळें बापा तुज्या म्हजो आत्मो तुजो आत्मो शाश्वीत न्ही तुजी कूड. हांगा आसल्यार तुजी आनी म्हजी आमची कोणाचीच कूड शाश्वीत न्ही. ती हे दीस धूळ जातली माती जातली गोबर जातली सारें जातली. आत्मो देखून आत्म बचाव करताली संवसारी देणी आमकां उपकारा पडनात. एफेसियरां पयल्या पत्रां वाचवर 1 वळ वास 3 ते 10 वाचून काड.
क्रिस्तांत आमकां लाभलेली आत्मीक देणी जोडा हांगा घाली गिफ्ट मेळ्ळें कोंबो मेळ्ळो आनी घाल मेळ्ळें गोंबी मेळ्ळी आनी तांती मेळ्ळें ते न्ही साबार जाणांक हो त्या केळांत ते हांव गेलो फंक्शनाक गेलो म्हाका केळांत येदी व्हडली पोटली मेळ्ळी काली पोटली मेळ्ळी आत्मीक देणी सोदा हरसिलो जावं देव आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्त सवय आमकां आसा त्या एकवटान सर्गीची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून हांगा पळय आनी हांगा आसले आमचे वयर कसली देणी वतल्यान संतोष नाही तुमकां उर्चत असलें सदांकाळ उर्चत असलें देणी सत उरता भावार्थ उरता भरोसो उरता पातयेनी उरता मोग उरता शांती उरता उजवाड उरता सर्गीची जानवाय ती उरता हांगा ताल हांगा काबार जायना त्या सर्गीच्या देहण्याने तुका आनी म्हाका आमकां नेटयला ताचे समोर आमी बागेवंत आनी कथावीण जावच्याक ही देणी असल्या मात आमी ताजे मुखार बागेवन जाता कथावीण जाता पवित्र जाता मागीर संसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त ताणें आमकां ह्या खातीर आमकां विंसलां आनी अस्तित्व काडलां ताका वळखा जाय ताका जाणा जायजे आनी त्या सर्गीची ग्रेस्त आमी आपणा जाय आनी खंयसर तो आसा थंयसर आमी वचून पाववा जाय ताचे सांगता रावा जाय ह्या खातीर तो तुका आनी म्हाका आमकां विंसलां आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगापासून ताणें आमकां जेजू क्रिस्त आपणाची भुरगीं जायशी पयलेच नेमल्या आमी कोणाची भुरगीं जायची ते फारीजे सैतानाची पिळगी म्हणालो जेजू तुवें आनी हांवें आमी कोणाची भुरगीं जायचे ही सोजांक गेली सिकेनीक गेली आनी लोबांक गेली आनी कोण पेर्नांदा गेली कोणाची भुरगीं जायचे आमी ताची भुरगीं जायचे कोणें तुका जीव दिला ताची जायचे कोणा मारपाक तुजी कूड आयल्या तांची बरी काली संवसारांत थोड्या दिसांक मात्र आमी जेन्ना कोणाक तुका जीव दिला ताची भुरगीं जाताना तो तुजो जीव राखता देवच्या म्हयन्यांत इनर हिलींग रिट्रीट तो जीव दिल्लो तुजो जीव सांबाळटा कशें म्हणलें तुमकां दाखोवन दिता आमी आनी केदाळ तो सांबाळटा ताका वळखून संपूर्ण तरान कित्या खातीर तुका अस्तित्वाक हाडला म्हणलें तुका कळीत जाता तुका समजता नाजाल्यार आमचो जीव आमी होगडेता कितें उपकारता लूक चॅप्टर 9:25 सगळो संवसार जिखून तुवें तुजो जीव होगडायलो तर कित्याक उपकारता म्हणटा देवाचें उतर आयका लूक 9:25 मनशान आपलो जीव होगडावन आपणाचो नाश कर सगळो संवसार जोडलोच म्हणया आनी तूं तर ताका कितें फायदो डिग्र्यो जोडल्यो सनद जोडल्यो आनी व्हडलें सगळें आस्त जोडली काल तेका भावान म्हाका ताजो मिस कॉल आसलो व्हडलो ऑफिसर तो देखून हांवें ताका फोन करून विचारलें तो म्हाका सांगता फादर तुमकां कळीत नांवां तूं डिपार्टमेंटांत आसा देखून म्हाका सगळें A to Z पुराय कळीत आसा भुरगीं लोकांचो वोट काडून घेवन हे जातात पदवेर येतात एकाच टर्मान 5 वर्सांच्या अवधेंत तुका करोडांनी ते आस्त करून घेतात म्हणून ताणी नांव हांवें सांगली कोणें कितली आस्त करून घेतल्या आनी आतां कोण कितली करना सांभळें दाखोवन दिलें पण तुका आनी म्हाका आमकां ती आस्त न्ही कितें वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय स्ताखा खंयचें सरी जाय वडवे काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय स्ताखा देखून ही सर्गीची ग्रेस काय जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां बापान दाखोवन दिल्या जोड दिल्या ताका सत मानतल्यांक ती ताणें लाभाशी केल्या देखून आमचो भावार्थ जेजूचेर आमचो भरवसो जेजूचेर मातने आमचो संबंद जेजूचो आणखी घट करया तीर करया आनी जेजूच्या एकवटांत रावून कितें ताणें बसयलां जिवीत बरोवन तुज्या मापान जोडूंक आमी ताजें उतार सत म्हूण मानून घेवन तोच आमचो सोमी म्हूण स्विकार करून जिवंक कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.